लो बापा तुझी चरणी कर चक स्तुति आराधना। आई लो बापा तुझी चरणी कर चक स्तुति आराधना। तु आमसो सर्पण करता नमस्कार। देव तू आमसो बोधय सर्पण करता नमस्कार। हालेलुया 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 करता स्तुति आराधना। मुखुराया मोगल इष्ट करता स्तुति आराधना। चिये आसा अमचकासा सर्पण करता नमस्कार। सर्पण करता नमस्कार। हालेलुया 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 सर्पण करता नमस्कार। अत्यंत भोरता सर्पण करता नमस्कार। हालेलुया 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 भवन आनी भयनी नो पवित्र सक्रामेंतांत जेसू क्रॉस परत आमचे खातीर आजार आसा ते सोमिया मुखार आमी आसा। तो क्रॉस जिवो देव आमचो सोमी
आमचे मुखार आसा, आमचे संगत आसा, एक गडीभर आमचे तकले आमी बागावया, सुमियाचे हजरपण आमी वळखून घेवया, त्या सुमियाक आमच्या खालसान धावन आमी आराधन नामान आमी भेटोवया. गेले त्या आयतारा त्या सुमिया संगता आमी वेळ करसिल्लो, त्या सुमिया कडे आमी मागल्ले, त्या सुमियाच्या सत्तेन कृपेन फाटलो सगळो हप्तो आमी जियेल्या. आज परत सुमियाच्या आजारपणांत आसा, सुमी आमचे संगत आसा, सगळ्या हप्त्यांत आमकां चलोवन व्हेल्लो, राखुल्लो, सांबाळलो आमचो सुमी आमचे संगत आसा. त्या सुमियाचे हजरपण आमी वळखून घेवया, त्या सुमिया मुखार आमचे तकले आमी बागावया, त्या सुमियाक आमी आराधन करया. एक गडीभर आमच्या खालसा मनाचो तो मान त्या सुमियाक आमी भेटोवया. उत्पत्ती पुस्तक अध्याय 20:8:16 आमी अशे वाचतांव, जाकोब आपल्या निदेंतलो उठलो आणि सांगे लागलो, सर्वेस्पर खरोस या जाग्यार आसा आणि हे हांव नेनासलो. सर्वेस्पर खरोस या जाग्यार आसा, हांव हे नेनासलो. मोगाळ भवन आणि भयणीनो, आमच्याय दुबाव म्हणल्या निदेंतले, आळसाय म्हणल्या निदेंतले, पुरासन म्हणल्या निदेंतले, स्वार्थ म्हणल्या त्या निदेंतले आमी उठोंग जाय आणि आम्ही ओळखूंक जाय सर्वेस्पर आमचो देव करोस या सक्रामेंतांत, या पवित्र सक्रामेंतांत हजर आसा. ह्या सुमियाचे हजरपण आम्ही नीज जाऊन आमच्या काळजांत आम्ही बघूंक जाय. आमचो दुबाव आम्ही पयस करया, आमचो स्वार्थ अपस्वार्थ जावंक बरो, उणो भावार्थ अस्कत भावार्थ आम्ही पयस करया. सुमियाचेर आमची खरी पातयेनी आमचो भावार्थ थीर करया. तो सुमी खरोस्स ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसा. आदाम आनी येवे सांगता त्या भुमी वैकुणांत तो चलतलो. इज्रायल पट जे सांगता 40 वर्सां रात दीस म्हणल्या वरी समकाल्लो तो जिवो देव, खरो देव आमचो देव जावन आसा. तरी कोण तूं जेरामया प्रवादी अध्याय 10:10 अशें म्हणटा, सर्वेस्पर खरो देव तो जिवंत देव आणि सस्नीक राय. वही मोगाच्या बाबा आणि भयणी, सर्वेस्पर खरो देव तो जिवंत देव, सस्नीक राय तसो आमच्या मुखार आसा. त्या देखून तूं मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 16:16 आमी पळयताव, सांत पेद्रोन म्हणली ती उतरां, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत, खरो देव जिवो देव ह्या सक्रामेंतांत आमचे मुखार आसा. त्या देखून मोगाळ भावा आनी भयणी, आमी खरसूंचो वेळ मेल्ल्या देवा मुखार न्हय वा आनी खंयच्याय वस्तू मुखार न्हय, बगार जिव्या देवा मुखार, सस्नीक राया मुखार, खरोस जिवो देव सस्नाक बालता त्या देवा मुखार आमी आसांव. आमचे जिवीत चलोवन व्हरच्या त्या देवा मुखार आमी आसांव. खरो देव ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमच्या मुखार आसा. त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमची पातयेनी आमी घट करया, आमचो भावार्थ आमी थीर करया, ह्या सोमियाचेर ह्या देवाचेर आमची पातयेनी आमी रोबोवया. आमी आराधन करचो तो जिवो देव, खरो देव तो न्हय मेल्लो देव, जिवो देव म्हणले हे भावार्थान आमी ओळखून घेवया. मोगाच्यानो आमची पातयेनी आमी घट करया, ताका आमी वेळ दिवया, त्या देवा सांगता थोडो वेळ आमी करसूंक प्रयत्न करया. दानियेल प्रवादीचे पुस्तक अध्याय 20:17 आमी वाचले, दारार परत आमकां स्पष्ट करता, उपरांत दारियस रायान आख्या संवसाराच्या सगळ्या भासांच्या लोकांक आनी राष्ट्रांक अशें बरयलें, परिपूर्ण शांती तुमचे सवें आसो, ही म्हजी आज्ञा. म्हज्या राज्याच्या सगळ्या प्रदेशांत लोकान दानियेलाच्या देवा मुखार थरथरूंक जाय आनी भियोंक जाय, कित्याक तो जिवंत देव सस्नाक तो जियेता, ताच्या राजाचो केदीच नाश जावचो ना आनी ताचे राजवडकेक अंत आसचो ना. तो निवारता आनी तो सुटका दिता, सरगार आनी पृथ्वेर तो कुणा आनी आज्या पांगडता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड.
मुगाल भवन आणि बहिणीनो त्यादिकून आम्ही सांगले वो देव जीव देव करो देव त्या देवा मुखार आम्ही असाव तो निवारता आणि सुडका देता सरगर आणि पृथ्वीर तो कुणा आणि आज्ञा पांगरता आमच्या जीवितांत आज्ञा पांगरसो अद्भुतांगरसो आमचे जीवित सोलोन वरसो हर एक घडी आमच्या बगलेक असो देव जीव देव आमच्या मुखार असा त्या देखून तो त्या दूतान मुरियेक बरी खबर हाडलेल्या वेळार मुरियेन विचारलेले सवाळ हें करचें कशें हांव आजून अहंकार आणि तवळ त्या दूतान मुरियेक म्हणले देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेय ना देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेय ना कित्याक आमचो देव तो जीव देव खरो देव आणि ह्या देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेय ना त्या देखून मोगाच्या भवन आणि बहिणीनो आम्ही पळयता कितलेशे लोक कितलीशी जाणां खंय खंय बरो धांवले खंयच्या खंयच्या जाग्याक बरो गेले विविध मनशा फाटल्यान गेले आणि निमाने येवचे ह्या खऱ्या देवात ह्या जिव्या देवात आणि म्हणतात असलो देव दुसरो ना ह्या देवात आयल्यार कितलें बरें कितलीं अद्भुतां कितलीं आश्चर्यां कितलें समाधान कितलो संतोष मेळटा ह्या सोमयात आयल्यार कितल्या जाणांनी उसारले आसा तर मगाच्या भावांनी बहिणी या सोमया मुखार या देवा मुखार आम्ही वेळ करसोसो कितलो पवित्र वेळ आणि आम्ही कितली भागी जाऊन आसाव आम्ही कितली भागी जाऊन आसाव त्या देखून तो पेद्रून म्हणले त्या सोमयाक सोमया कोणा लागी वसो तुझे लागी आसात उतरां सासनीक जिविताची सोमया कोणा लागी वसो तुझे लागी आसात उतरां सासनीक जिविताची आणि सा अगोस्टिनांनी म्हणली ती उतरां आम्ही उडासा काढली सर मुझो आत्म तुझे थंय विषव घे सर म्हज्या आत्म्याक विषव आसचो ना सोमया मुझो आत्म तुझे थंय विषव घे सर म्हज्या आत्म्याक विषव आसचो ना तर मगाळ भवन आणि बहिणीनो एक गडीभर आमच्या दोळे आम्ही दांबिया या पवित्र देवा मुखार या जिव्या आणि खऱ्या देवा मुखार आम्ही आसाव आणि तो देव सोमी या बहु पवित्र सक्रमेंतांत खरोच आजार असा मगाच्या भावा आणि बहिणी आम्ही खरसूनसो वेळ असल्या अपूर्बायच्या सत्यवंत देवा सांगता म्हणले आम्ही ओळखून घेऊया वो वेळ विभाडणे वो वेळ आशीर्वादांचो वो वेळ कृपेचो वो वेळ संतोष समाधानाचो त्या देखून आमकांत ह्या आराधनेच्या सुरवेर सुमियाच्या पायंताळ आम्ही समर्पण करया आसा तशें समर्पण करया जिव्या देवाक आमचे जिवीत आम्ही समर्पण करया आमचे कुटाम आम्ही समर्पण करया आमच्या घरांनी आसून आम्ही टिवी मुखार बसून आसूंक बरो पूण थंय थांबून ह्या सक्रमेताचे दर्शन आम्ही घेवन आसा जावंक बरो त्या सुमियाक आम्ही आराधन घेवन आसा जावंक बरो मगाच्या बाबा आनी भयणी पयल्यान पयलें तुकाच तुजे कुटाम तुजे सुख दुख बेजराय सगळे पिडा शिडा सगळे समस्ये सगळे सोमयाच्या पायंतळ आम्ही समर्पण करया त्या सोमयाक आराधन करताना त्या सोमयाक स्तुती आम्ही करताना त्या सोमयाक महिमा होगळाप आम्ही देताना सोमयाची सकत आमच्या कुडींत वालता आमच्या जिवितान वालता आमचे थंय बरेपण भरता मगाच्या भवानी भयणी ती पातयेनी आसून दी कित्याक आमच्या देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेय ना आमचो देव जिवो देव म्हणलें आम्ही ते ओळखून घेवया त्या देखून एक गडी बरो आमकांत आसा तशें त्या सोमयाच्या पायंताळ आम्ही समर्पण करया त्या सोमयाची कृपा आम्ही मागया त्या सोमयाची सकत आम्ही मागया कोणे आमच्या लागीं मागोंक विसरला कोणाक आम्ही मागता म्हण सांगला तांकांय ह्या आराधनेच्या वेळार सुमियेच्या पायंताळ आम्ही हाडया सुमियेच्या पायंताळ आम्ही समर्पण करया मगाच्या न्हू सभार जणांनी तांची तेसवां आमकां धाडिल्यात तांचे लागीं मागोंक विसरले आसा आज तांकांय तांची तेसवां सुमियेच्या पायंताळ आमी समर्पण करया तांचे खातीर आमी विशेश तरान मागया मगाच्या न्हू आमचो जिवंत देव बळवंत देव सत्यवंत देव आमच्या संगत आसा तो आमच्या संगत आसा आमकां खंयत उणें ना आमकां खंयत भेंभिरान ना त्या देखून मगाच्या भावांनी बहिणी संवसाराच्या अखेर पर्यंत आमचे संगता आसचो ताणेंत सांगले संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमच्या संगता आसा आणि खरोसो आमच्या संगता तो आसा तर त्या सोमयाक त्या देवाक आम्ही आराधन करया त्या देवाक आम्ही नमन करया आणि आम्ही गव्यांक गीत लोकांत्य दवर गो आमच्या संगता आसचो वो देव त्या देवाक आम्ही आराधन करया
समर्पण करता आज या आराधना भगी हर एक भाव भैनीक समर्पण करता सुमी हर एक गुठाम तुझा पायन तला समर्पण करता परगवंदा भावंडांक तंका तुझा पायन तला समर्पण करता कष्टा दुखी पिड़े शिड़े गोलोक जल्ला त्या भाव भैनीक पायन तला समर्पण करता सुमिया विशेष तरण लगे मागोक संगल्या मागता मन बसल्या हर एक भाव भैनी तुझा पायन तला समर्पण करता सुमिया हर एक लगे आपोर सुमिया हर एक लगे आपोर सुमिया या
देवदान वेळा कुड़ींत सगळ्या जीवितांत तुझे कृपा तुझी सकत वाळून दिसूया तुझो अनुभव तांका दिसूया अभिषेक असूया अभिषेक असूया तुझे कृपेन बसूया बऱ्या भलायकेन बऱ्या सत्तेन बसूया वो एक घंटो तुझ्या संगाता कोसचो तांका बेसावांचो सत्तेचो कृपेचो वेळ जाऊन दिसूया आपोरसूया तांका आपोरसूया तुझ्या सत्तेन बसूया बरेपण तांका दिसूया तुका जाव मान आनी वगळा असूया तुका जाव हारदान स्तुती सोमिया तुका जाव मान सोमिया तुका जाव स्तुती सोमिया आता आणि सदा सर्वदा आमेन. ऊंचे चिनिए तुझी कुशी गोरू शिकई माका सोम्या मुझे दाउन तू किते अपेक्षिता ने सदा सोम्या ओचे चीनिये तुझी खुशी गोरू शिकई माका सोम्या Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Mogan bavan ani bainino aicha disacha vanjalacha waspant ami aikalle ek uthar jaun asa chakravarti che chakravartik diya deva che devak diya आमकां काही दो आसा आनी प्रत्येक सावन पोरण्या सोरल्यांत आमी आयकलां वाचता दांतलो एक वांटो देवाक दिवं सबार भोंवटी आमी चिंचे केवल म्हज्या आदायांतलो मात्र म्हज्या पयशांतलो म्हज्या आस्तेंतलो वा म्हज्या दुडपदकांतलो एक वांटो हांवें देवाक दिसय देवाक दिवचो हें आमचें चिंता जावं तें खरें आमी दिसय आमच्या आदायांतलो एक वांटो देवाक दांतलो एक वांटो देवाक दिवं पूण मोगाच्यो न्हू ताचे की चड आमच्या वेळांतलो आमच्या वेळाचो एक वांटो दांतलो एक वांटो आमी देवाक दिवंक आसा चक्रवर्तीचे चक्रवर्तीक दिया देवाचे देवाक दिया मुझे आनी तुझे जीवितांत देवाक मुझे आनी तुझा वेळांतलो एक वांटो दिवंक आसा ह्या विशयाचेर आज थोडो वेळ आमी नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया मुगाळ भवन आनी भयणीनो जुवांव सोवांचेर आदे तीन वाक्य 16 आमकां म्हणटा देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताच्या एकल्या सपुताक संवसाराक ओपोवन दिलो संवसाराची झर्ती करूंक न्ही नीत करूंक न्ही ताचे मारी पात संवसाराची सुडका संवसाराची बाचावी संवसाराची सोडवण जावच्या त्या देखून जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो उद्देश सगळ्या मनशाकुळाची सोडवण करूं मनशाकुळाची सोडवण करूं
आणि त्या रिकुंतु जेजूताचे मिसाव काम प्रारंभ करताना ताजो मिसावसो उद्देश आमच्या मुखार दवरता. लुकासो वांजेल आम्ही वाचताना अध्याय 4:18 इजाया प्रवादेचो कौळो ताका ते सिनोगांत दिल्लो आणि तो उक्त करून वाचताना ती उतरां आसली देवासो प्रेरकात्म मुजेर आसा. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूं, दनसतेल्यांक सोवकास आयदेव, कुरड्यांक दिश्ट देव, थोंड्यांक सलाशे करूं, मोण्यांक उलयशे करूं आनी सर्वेस्पराचे दया माया दाखोवचे वारास प्रसार करूं म्हणून म्हाका अभिषेक केला. जेजू क्रिस्त देवासो पूत मनशा कुळाची सोडवण करूंक ह्या संवसाराक आयिल्लो आनी ताचे मिसाव ह्या सक्कड बांदपासान आसल्यांक सुटका दिवचे मिसाव आनी जेजून ते मिसाव केले. त्या मिसावाक तसो वेळ दिलो आनी त्या मिसावांत ताचे जिवीत सार्थ केले आनी अरियेक लागे बरें करीत गेलो. त्या देखून पवित्र पुस्तक स्पश्ट म्हणटा पवित्र स्नान घेतलो जेजू सगळ्यांनी बरें करीत गेलो. पूण मोगान भवन आनी भयणीनो जेजू इतलें बरें करून गेलो, बरें करीत गेलो. आतां बरें करताना बरें करूंक जेजूची सकत कोण, जेजूची सकत कयता, जेजूची सकत कितें हें आमी समजूंक जाय आनी तें समजलें जाल्यार आमच्या जिवितांत करच्या हर एका संगतीक आमी अर्थ दिवंक शकता. मत्तयो वांजेल अध्याय 14:20-3 आमी वाचलें जाल्यार कित्या म्हणटा, लोकांक दाडन जातास तो एकलोसो मागणें करूं म्हूण दोंगराक गेलो. काळोख पडताना थंय तो एकलोसो आसलो. जेजू देवासो पूत तो देव आनी ह्या देवान बापा लागीं मागाजय आसलें गे, दाडलेल्या लागीं मागाजय आसलें गे, ताचे लागीं सकड सकत आसले कृपा आसले. कित्याक थंय देव देवासो देव तो आनी ताणें बापाक वेळ दिलो, बापा लागीं मागले. जायती राटावळ आसली, जायतें बरें करूंक आसलें, ताजी सगळ्या मनशा कुळाची सोडवण करूंक आसलें. पूण ह्या सगळ्या सोवें पवित्र पुस्तक म्हणटा लोकांक दाट जातास तो एकलोसो मागणें करूंक म्हूण दोंगराक गेलो आनी काळोख पडताना काळोख जाल्लो पुरासन ताका जाल्ली सगळे दीस तो वावुरलो आनी काळोख पडताना थंय तो एकलोसो आसुरलो. मते वसवांजेल अध्याय 6:40-6 आमी वाचले जाल्यार थंय म्हणटा लोकांक सकड दान जातास तो पर्वताक मागणें करूंक म्हण गेलो. लोकांक सगळें दान जाता तो मागणें करूंक पर्वताक गेलो. मते वसवांजे मार्कसवांजेल अध्याय 1:30-5 वाचले जाल्यार थंयसर उतरां आसात, दुसऱ्या दिसा उजवारचे आदीस जेजू उठलो आनी जण नातले एक सुरे सुवाते वचून थंय मागणें करूंक लागलो. उजवारचे आदींत सकाळींच्या वेळा इतली पुरासन इतलो वावर आसलो आनी जाल्यारय जेजू ताचे जिवितांत बापाक दिवचो तो वेळ, बापा सांगता करचोचो वेळ तांतू ताणें कांय कॉम्प्रमायज करूं ना. कित्याक बरें करूंक ताचे जिवितांत सोडवण करूंक सकत ती बापा तावन येता म्हणून ताका स्वस्थ कळीत आसलें आनी त्या देखून त्या वरविंगड सुवातेचेर ताचो वेळ बापा सांगता करचितलो, बापा सांगता तो निर्धार करतलो आनी बापा तावन ती कृपा तो जोन घेतलो. लुकासो वांजेल अध्याय 9:18 आमी वाचले जाल्यार जेजून सिसा लागीं विचारलें एक सवाल, लोक म्हाका कोण म्हणटा. पूण हें सवाल विचारच्या पयलें जेजून मागण्यार वेळ करशिलो, मागण्यांत वेळ करशिलो आनी मागणें जाताना वा मागण्यार आसताना सिसा लागीं ताणें विचारलें. कित्याक हर एक संगती जेजून कितें केल्यात ताका तें मागणें प्रेरण, बापाची सखत प्रेरण, बापाची कृपा तें प्रेरण जावंक सांगली. आनी त्या देखून तुजे सोन म्हणलें मागा तुमी घेतल्यात, तुमकांय मागल्यार ती बापाची सकत कृपा मेळटली आनी तुमी मागा म्हणून. आनी त्या देखून आमकांय मागोंक शिकयलें तें मागणें आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारां. आमच्या बापा बापाक उलो मारूंक बापा लागीं मागूंक ताणें शिकयलें. कित्याक त्या बापा लागीं जेजू मागतलो आनी मागल्लें. आनी तशेंच जेजूच्या जिविताचेर आमी नदर घाल्यार खंयचेय आजाप करताना जावं बरो तें उंड्या मासलेचें आजाप करून त्या लोकांक जेवण दिताना वा कोणाय की बरें करताना पिडा शिडा गूण करताना पयिल्लें बापाक
वर पळयतलो बापाक म्हणतलो स्वर्ग आणि संसाराच्या दनिया हांव तुका अर्घ घालता तुवें दिल्ल्या कुरपे खातीर तुवें दिल्ल्या सत्ते खातीर पयलो मान पयलो जागो बापाक दितलो बापाच्या त्या सत्तेन बरें करीत गेलो आजापांक गेली अद्भुतांक गेली आनी आज्या हे सगळें बरें करीत तो गेलो हे सगळें जेजूच्या जिवितांत घडलें आनी तशेंच गेस्सेमणी मळ्यान ताका कश्ट आयले आटावीट आयले कुरीस ताच्या मुखार आसलो मोर्न ताच्या मुखार आसले आनी त्या वेळार तो गेस्सेमणी मळ्यांक वेता सरपडता बापाक उलो मारता बापा साध्य जाल्यार म्हजे वयली काल्स तूं निवार पूण म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी जांव म्हणटा आनी अशें सगळ्या ताच्या जिवितांत बापाक दिवंक ताच्या लागीं वेळ आसलो जावंक बरो अर्येक काम करताना बरें करताना बरें करून वेताना सोडवन करून वेताना कितेंय बरें करूंक आसताना आनी प्रत्येक जावं ताचे जिवितान कश्ट आटावेटा आयिल्ल्या वेळार ते सांगूंक की ते उसारूंक की बापा लागीं धांवतलो बापा लागीं उलयतलो आनी बापाची मजत करपा तो मागून घेतलो त्या देखून हेब्रेव घरांक बरयलें पत्र आदे पांच वाक्य सात जेजूचें जिवीत त्या उतरांत आमच्या मुखार दवरता आनी म्हणटा जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मोर्नांतलो वाटोवंक सक्तेला लागीं बोब घालन आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो आनी ताच्यो ताच्या मनकुल्या कल्पना खातीर देवान ताची मागणी आयकली देवान ताचें मागणें आयकलें दुखां गळोवन बोबो घालन आपणाची प्रार्थना आनी विनंत्यो देवा लागीं दवरूंक लागलो मुखार भवन आनी भयणीनो जेजू देवाचो पूत ताच्या जिवितांत तो दांत एक वांटो वा ताचे की सडत म्हण येत बापाक दितलो जैत वावर जैती राठावळ आसली जाल्यार देवाक दिवचें देवाक ताणें दिलां आनी चक्रवर्तीक दिवंक आसलें तर तिरवो जावंक बरो आनी कितें ताणें देवाळाक दिवंक आसलें तें हर एक तो पाळ नाशिल्लो तो दाव थंय दिवन आसल्लो आनी एका गोश्टी देवा कितें दिवंक आसलें आपणाचो वेळ आपणाची सकत लोकांच्या बऱ्यापणा करसून आसलो वय पूण देवा कितें दिवंक आसलें बापा कितें दिवंक आसलें ताचे जिवितांत तें दिवन आयलो आनी त्या देखून जेजून म्हणलें तीं उतरां जुवांव सवांजेल अध्याय 16 वाक्य 20 आनी 8 हांव बापांत हांव आयलां आनी बापा थंय पाटी वेतलो कित्याक हांव बापांत हांव आयलां बाप म्हजी करपा बाप म्हजी सकत त्या बापा थंय हांवें पाटी वस आसा त्या देखून जेजू म्हणटा हांव सर्गांत हांव देवन आयलां म्हजी खुशी करूंक न्ही म्हाका दाडलेल्याची खुशी करूं बापाची खुशी करूंक हांव आयलां ताची खुशी करचेंत म्हजी तान आनी भूक म्हणालो आनी बापाची खुशी करूंक बापा लागीं माग लागलो मागण्या मारी पात बापाची खुशी कितें ताचे जिवितांत समजूंक ताणें प्रयत्न केलें तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो जेजूक बापाक दिवंक देवाक दिवंक ताच्या लागीं वेळ आसल्लो आनी जे कितें ताणें दिवंक आसलें ताणें तें केलां ताणें तें दिलां आनी त्या देखून ताणें आमकांय म्हणलें मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटलें बोडया आनी उक्तें जातलें आज मोगाळ भवन आनी भयणीनो आज आमकां जेजू जेजूचें जिवीत परत आमच्या जिविताचेर नदर घालूंक आपोवणें दिता आज हांवें आनी तुवें म्हज्या जिवितांत तो दांतलो एक वांटो वेळ प्रत्येक जावन पयशे न्ही वेळ म्हजो वेळ म्हज्या देवाक दिला गे त्या देवा सांगता तो वेळ हांव करशी लागे करशी तांगे आज आमी पळोवचें मोगान भवनो आनी भयणीनो गरजेचें जावन आसा त्या देखून एक गडीभर आमचे दोळे आमी दाबिया आमचे दोनी हात आमचे मुखार आमी उदारेन दवरया जेजूच्या जिविताचेर एक नदर घालया मोगाचेनो जेजू देवाचो पूत जैती राठावळ आसली पूण ताका बापा सांगता कुर्सूंक वेळ आसल्लो बापा सांगता कुर्सूंक ताका पुरसत आसली बापा सांगता वेळ कुर्सूंक ताका मोन आसलें पूण ताचे की सड ती सकत ती कुरपा ना जाल्यार आपणें कांय करूंक जायना म्हणून ताका कळीत आसलें त्या देखून बापाक उलो मारता बापाक उलो मारता बापा सांगता मागता बापा सांगता आपणाचें सुख दूख वांटून घेता बापाची कृपा तो मागता आज तो जेसू म्हज्या आनी तुज्या मुखार आसा ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच आजार आसा आमच्या जिविताचेर एक नदर घालया म्हज्या जिवितांत त्या बापाक वेळ आसा
ते जिस को वेड मुझे जीवित आसा ते देखुन आज जाल्यारी या घडये जाल्यारी त्या जेजूक या संवसारांत कितलो मिलिया बिलिया काटल्यान लोक आसूंक बरो मोगाच्या बाबा आनी भयणी पूण त्या जेजूक आज या घडये तुका आनी म्हाका वेळ आसा. आज हांव आनी तूं ताका उलो मारतना ताचे लागीं म्हजें सुख आनी दूख हांव उगडापें करता आसतना ताचे मुखार येवन सरपडून हांव रडटना बोबो घालतना म्हजी मागणी म्हजी प्रार्थना ताच्या मुखार दवरतना ताका म्हाका दिवंक तुका दिवंक वेळ आसा. म्हाका आनी तुका आयकूंक ताका वेळ आसा कित्याक तो मुसो आनी तुजो मोग करता. म्हाका आनी तुका तो दादोस करता. म्हाका आनी तुका तो सांडून केदींच पयस वसाना. ताच्या मोगावीनी आमी जियोंक सकाणा मोगाच्यान ताच्या मोगावीनी आमी जियोंक सकाणा तो आमचो मोग करता. ते देखून मोगाच्या बाबा आनी भयणी तुका आनी म्हाका वेळ ना तरी आज म्हज्या सोम्याक म्हाका दिवंक वेळ आसा. ताणें बापाक वेळ दिलो आज म्हाका आनी तुका वेळ दिता. म्हाका आनी तुका आयकूंक म्हाका आनी तुका पळोवंक म्हाका आनी तुका नांवान उलो मारूंक म्हज्या सोम्याक वेळ आसा. वेळ आसा कित्याक ताका आनी ताका म्हजो आनी तुजो मोग आसा. म्हजो आनी तुजो मोग करता तर मोगा भवन आनी भयणी न्हू त्या सोम्याक आमी रुणी जावया. आमचो मोग करता आमकां वेळ दिता आमकां आयकता तो तर ताचो मोग साकून मोग अनभव कन हें गीत आमी गावया. जेजू तूं म्हजो मोग करताय मोगान म्हाका दादोस करताय तुका सांडून पयस वेसो ना तुज्या मोगावेने म्हाका जिणे ना सोम्या. सोम्याक आमी सांगया हांव सुकलां सोम्या पूण तुवें म्हाका वेळ दिलाय तुका म्हाका दिवंक वेळ आसा सोम्या कित्याक तुजो तुका म्हजो मोग आसा. सोम्याचो मोग आमी साकया अनभव करया हें गीत आमी गावया. गेल्यारी आमकां सोदून ताच्या वेंगेंत घेता आमची जतन करता आमकां हर एकल्याक ताच्या मोगान व्हरता. तसलो सोमी आमचो देव तसलो मोगाळ उदार देव आमचे मुखार आसा. दिसपट्ट्या जिवितांत विविध कश्टांक वळख जावन भियान कर्गो नासता धैरान आमकां भरता. खंदी दुगांत बुडो नासतना आमचे काळीज ते संतोशान उल्लासान तो भरता धादोसपणान भरता समाधान संतोश बरी भलायकी बरेपणान भरता तो सुसोमी आमच्या संगत आसा.
ओईची स्वाम सो मोग करता मोगन मोगा दादोस करता तचा मोगांद अमका दादोस करता तू का साडून पोई स्वे सोना अमका खंडी साडी नंतो अमचे संगत आसा बीने मोगा तो ना अमका जीवित ना मोगा चाबावानी बहिनी आमका दा उपादेस आसा आनी दा उपादेसांचो पयलो उपादेस एका निजा देवाक मान दी एका निजा देवाक मान दी आमकां एकलो मात्र देव तरीकून तूं निर्गमन पुस्तकांत अध्याय 20 वाक्य 3 आमकां स्पश्ट म्हणटा हांव सर्वेस्वर तुजो देव म्हजे शिवाय दुसरो देव तुका आसचो न्ही हांव सर्वेस्वर तुजो देव म्हजे शिवाय दुसरो देव तुका आसचो न्ही जर देवाक दिवचें देवाक दिया तर आज देवाक दिवंक म्हाका वेळ ना जाल्यार तर म्हज्या जिवितांत आज देव कोण तर म्हज्या जिवितांत आज देव कितें हें आज आमी एक घडी पळोवचें मोगाळ भवनो आनी भयणीनो हें गरजेचें एक तरणाटो म्हाका म्हणटलो फादर म्हाका सकाळीं उठोवन वॉकिंगाक वचूंक आसा जीम करूंक आसा आनी ताज्या उपरांत म्हाका एक्सरसायजांनी करूंक आसा मिसाक वचोंकय वेळ आसा फादर मिसाक वचोंक वेळ खंय आसा हें पुरो जाताना 10 वरां जातात मागीर कद्याला मिसाक वयचें फादर ताची बोगणां आनी थोडे पटी सभाजनां मुनचे आसा हांवें आयकलां मागणें करा तेर्स करा तुमच्या काजरी जिवितान कुटुंबान मागणें गरजेचें म्हणटाना फादर बिजी सकाळीं कामाक गेल्यार सांजेर येवचें कदळां मागचें घरा येताना पुरो आसन जाता सगळो दीस ऑफिसान फादर बसोन बसोन पुरो जाता कितलें काम आसता राटावळ आसता आनी इतली पुरो आसन जाता मागचें कदळां फादर देवा लागीं वेळ कसोचो कदळां फादर आमकां खंय वेळ आसता मोगाळ भवन आनी भयणीनो आमी सगळां बिजी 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 हर हर एकल्याच्या तोंडान जावन येवचो तो शब्द हांव बिजी आसा जैती राटावळ आसा जैतो वावर आसा देवाक दिवंक वेळ खंय आसा मोगाळ भवन आनी भयणीनो एक घडी आमच्या जिविताचेर आमी नदर घाल्यार हें जिवीत कोणें दिल्लें हें जिवीत कोणें दिल्लें ह्या संवसारांत हें जिवीत कोणाचें कोणें दिल्लें नवार्दीक बरोवपी खालील गिब्रॉन तो म्हणटा आमचें जिवीत आमचें न्ही आमचें जिवीत देवाचें देणें देवान ताच्या उदारपणान दिल्लें हें देणें जावन आसा हें जिवीत आमचें न्ही देवान दिल्लें आनी ह्या संवसारांत वेळ घडी आसा जाल्यार ती आमी केल्ली न्ही देवाच्या मांडावळे प्रमाणे देवाच्या सत्तेन केल्ली आनी तें सोलोन आसा तरीकून वेळ म्हज्या जिवितांत देवान दिल्लें तें आनी एक देणें आज आमची परिस्थिती खंय पावल्या की म्हळ्यार जिवी दिल्ल्या देवाक वेळ घडी दिल्ल्या देवाक आमी म्हणूंक पाव म्हणटा हांव म्हाका तुका दिवंक वेळ ना म्हाका तुका दिवंक पुरसोत ना म्हाका तुज्या सांगता करसूंक म्हाका वेळ ना अवकाश ना हांव बिजी आसा हांव बिजी आसा मागोवंक म्हाका वेळ ना तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो तेतून आज आमच्या जिवितांत एक सवाल आमी विचारूंक जाय म्हज्या जिवितांत प्रायोरिटी खंयच्याक म्हज्या जिवितांत प्रामुख्यता खंयच्याक हांवें दिला आज म्हाका इम्पॉर्टंट म्हाका आज गरजेचें कितें काम पयशे आस्त बदीक म्हजें कुटाम हेर मनशां आज मोबायलान करसूंक कितलोय वेळ आसा गल्पांत परगांवांत आनी खंयच्या संवसाराच्या कोनशाक आसात त्या मनशा लागीं उलोवंक करसूंक कितलोय वेळ आसा पूण जिवी दिल्ल्या दातारा लागीं जिविताच्या दातारा लागीं जिवीत सोलोवन वरच्या देवाक दिवंक वेळ ना आज आमी बिजी बिजी एका कशी आनी एका कशी आज आमी चिंतचें हांवूंत देव आज हांव इतलें गलतां इतलें जोडतां इतलें म्हज्या लागीं बळ आसा सकत आसा देव कित्याक जाय देव काल्याक जाय सगळें म्हजें सगळें हांवें करचें सगळें म्हजें देव कित्याक जाय मोगाळ भवन आनी भयणीनो हांवें सांगलें जिवीत देवाचें देणें ह्या जिवितांताची भलायकी देवाचें देणें ह्या जिवितांताची सकत देवाचें देणें एक घडी हांव पडोवंक हांव मांद्रेर न्हिदोवंक आनी म्हजें जिवीत ह्या संवसारांत आखेर जावंक एक घडी बरो त्या देखून तूं पवित्र पुस्तकांत आमी आयकल्लीं तीं उतरां ताणें एकल्यान जैतें पुंजायलें आनी तो म्हणालो
अदृष्टवंत मनशा साबार वर्सांक जाय तितलें तुवें पी पूण जायलाय का पी ए गम्मत मार आनी त्या तरातीन ताका आयकल्लो ताळो हत्त पिश्या आईच्या राती तुजो जीव हांव वसचेर आसा तर तुवें पूण जायलें कोणाचें मोगाचें न्हू आस्त बदीक पयशे भांगर शिंगार म्हजे इश्ट म्हजे कुटाम म्हाका जीव दिवंक शकना म्हजे जीव हांगा उरोंक शकना कितलो करोड आनी मिल्या कडलो पयसो आसूंक बरो म्हजो जीव म्हज्या हातान ना देवान जर तर खुशी व्हेली सगळें बरें वेता आनी त्या देखून त्या देवाक म्हज्या कडेन करसूंक वेळ ना तर हांव ताका म्हणटा हांव तूं देव हांव तूं देव म्हाका तुजी गरज ना तूं कित्याक हांव तूं देव म्हणटा आमी तर म्हज्या जिवितांत प्रायोरिटी कित्याक मोगाचें न्हू आमकां जेवंक खावंक न्हिदोंक आनी सगळ्याक आनी सगळ्याक आमच्या जिवितांत वेळ आसा पूण देवाक दिवंक वेळ ना त्या देखून तूं माते वसवांचेर आदे सो वाक्या 30:3 म्हणटा सोदा तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी तो वळू तो देव तुमकां जाय त्यो सर वस्तू तो तुमकां दितलो पयलो मान पयलो जागो ताका दिया ताची खुशी तुमच्या जिवितांत कितें पळोवंक प्रयत्न करा आनी तो वळ तुमकां सगळें मेळटलें पवित्र पुस्तक म्हणटा बरोवन ओम तोच्या मापान मेळटलें ताका मान दिलो ताका वेळ दिलो ताच्या संगता वेळ करशिलो तो तुज्या संगता आसा जाल्यार तुज्या जिवितांत बरोवन ओम तोच्या मापान तुका मेळटलें तुज्या लागीं आसल्या हर एका संगतीक अर्थ आसतलो त्या देखून सां पावलो कोलोसेकरां बरोवन आदे 3:17 म्हणटा उतरान जावं करणेन जावं जें कितें तुमी करतात तें सकड सुमयान जेजूचें नांव करा म्हणजे हर एक घडी म्हज्या जिवितांत मान ताका हर एक घडी म्हज्या जिवितान मान ताका पयलो जागो पयलो मान ताका एक याजक म्हाका सदांय मेळचो हांव ताच्या लागीं उलोवचो ताणें म्हाका म्हणचें आसा फादर आमी करचें कोणाचें काम आमी करचें देवाचें काम जेजूचें काम आमी करचें आनी तो आमकां सोडून घालना तो आमच्या सांगात आसा तेन्ना तो म्हणालो हांव हर एक घडये फादर भायर भितर वेताना कालें काम करनासतना ताच्या लागीं उलोवन तासचें ताच्या लागीं सांगून तासचें म्हजें कस दूख भोगना ताच्या लागीं उलोवन तासचें म्हजो सगळो वेळ हांव ताच्या सांगात कुरसून तासां उलोवन तासां कित्याक तो ना जाल्यार आमकां हर्त ना बोळ ना मोगाच्या भावन आनी भयणी तेरगून तो सां पावलो म्हणटा उतरान जावं करणेन जावं जें कितें तुमी करता तें सगळें सोमिया जेजूच्या नांवान करा आमचें हर एक काम हर एक आमी करता तें सोमिया जेजूच्या नांवान आमी करता त्या देखून तो मुन्यो पुस्तक पोरण्यासोरल्यांत आदे 3:5-6 म्हणटा सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्वराचेर विश्वास दवर तुजेस्त बुद्वंतकायेचेर पातयेनी दवरनाका सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मारोग नीट करतलो तुज्या बुद्वन गायर तुज्या जानवायर गायर वंदन तूं तूं देव तुजे तूं वस्तू देव म्हणून खाणगे नाका ताका मान दी ह्या सोमियाक पयलो जागो दी तो वळ तो तुजो मारोग नीट करतलो तुजी वाटो नीट करतलो तुजें जिवीत शाबीत आनी सुबीत तरान तो सोलोवन व्हरतलो तर मुगाच्या बाबा आनी भयणी एक घडी बरो आमच्या दोळ्या आमी दाबिया आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचेर एक घडी भर आमी दवरया आमी खंयसर आसा थंयसर जावं आमच्या घरांनी टी व्ही मुखार आसा मोबायला मुखार त्या युट्यूबार ह्या आराधनांत आमी वांटेली जावन आसा जावं हांगासर आमी बसोवन आसा आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया एक घडी आज मोगाच्या बाबा आनी भयणी आमकांत आमी विसारया आमकां आमी समर्थन करचें नाका हांव बरो बरो म्हणून हांवें केलां केलां म्हणचें नाका ताच्या बदलांक एक घडी आमच्या हृदयाचेर हात दवरून आमच्या अंतस्करणाचे जतीकन आज आमी आमकांत विसारया म्हज्या जिवितांत म्हाका देव कोण म्हज्या जिवितांत आज म्हाका देव कितें जावन आसा देवाक दिवं सोतो मान एका निजा देवाक दिवं सोतो मान हांवें ताका दिला गी सर्वेस्वर देव ताच्या भायर दुसरो देव म्हाका ना म्हाका दुसरे देव आसात गी जावं वस्तू जावं आस्त बदीक जावं पयशे भांगर शिंगार जावं मनशां म्हज्या जिवितांत देव गी म्हाका एक घडी भर आमकां आमी विसारया मोगाचें न्हू आमच्या अंतस्करणाची झरती करया जर देवाक दिवचें हांव दिवंक सुकलां जाल्यार आज आमी बॉक्सांनी मागया
दू कमी पाविया तो वेड देवाक दिवसो एका निसा देवाक दिवसो ताचेर पत्येवसो अखंड पत्येनी दवरसो आज आमच्या जिवितान बरें जायना मुस्तवडी आमी चिंतल्या भशेन जायना कित्याक आमी ताका संपूर्ण तरान दिवना आमी ताका वेळ दिवना आमचे जिवीत असो केंद्र जावन ताका आमी घेवना दोन दोनीर पांय दोन आमी थोडेपडी समकाल्यांक जावंक बरो हेणें देव आनी इतर वस्तूंक देव म्हणून लेखून आमी सांगता घेवन समकाता जावंक बरो ते देखून मोगाचे न्हू एक घडी आमच्या अंतस्करणाची जर्ती आमी करया म्हाका देव कोण म्हाका देव कितें जावन आसा आनी किर्तनकाराच्या उतरांनी आमच्या काळजान धावन एक घडी अशें आमी मागया किर्तन 20:7 वाक्य 4 कितें म्हणटा तें आमची करून घेवया उतरां सर्वेश्वरा लागी हांव एकच मागता तेंच हांव अत्रेकतां सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेश्वराच्या घरांत रावूंक सर्वेश्वराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक परतून हांव वाचता उतरां आमची घरून घेवया आनी आमी काळजान धावन हीं उतरां म्हज्या सांगात आमी म्हणया काळजान धावन म्हणया आनी सर्वेश्वराक आमी मागया सर्वेश्वरा लागीं हांव एकच मागतां तेंच हांव अत्रेकतां सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेश्वराच्या घरांत रावूंक सर्वेश्वराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूं असो अर्थ म्हज्या सगळ्या जिवितांत ताच्या सांगाता रावूं ताका पयलो जागो दिवं ताका पयलो मान दिवं तो म्हजो देव जावन घेवं आमी कुरपा मागया मोगाचे न्हू तो आसा कांयच बेंबिरान ना आमचे जिवीत चलोवन व्हरता तो कोणायकी कित्यायकी आमी बियेजयस म्हणना सकत दिवंक शकतल्या सांगता हांव सहसंगती करूंक शकता म्हणटा सां पावलो बॉल दितल्या सांगता सर्व संगती हांव करूंक शकता म्हणटा आमी तशेन बॉल दितल्या सांगता त्या सोमिया सांगता सकड करूंक शकता तो आसा जाल्यार त्या देखून आमी ताका दिवंक आसा म्हजो वेळ देवाक दिवचें देवाक आमी दिवंक आसा म्हजो वेळ खाली पयशे वस्तू दिल्यार पावना हेरांक म्हजो वेळ दिल्यार पावना पयलें देवाक हांवें दिसय म्हजो वेळ ताका हांवें दिवंक जाय तवळ मात्र हांव कितें बरें करूंक शकता बरें करूंक प्रेरण मेळटा बरें करूंक कृपा मेळटा तर मोगाचे न्हू आमचें जिवीत त्या सोमियाक आमी समर्पण करया आमचे जिविताच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया संपूर्ण तरान आमी ताकाच अर्पण आमचें कर्ण आमी गव्यां गीत तनुमनवा अर्पिसुवे देवा स्वीकरिसि नी अरसो देवा एल्ला निन्न दान स्तोत्र येसु देवा म्हज्या आवयच्या गर्भातावन आस पर्यंत म्हजे लागीं कितें आसा हें सगळें तुजें तुवें दिल्लें त्या देखून म्हजें जिवीत आज परत तुज्या पांयांतळा समर्पण करता म्हूण सुमियाक सांगून आमच्या जिवितांत तुका वेळ दिता तुज्या सांगता वेळ करसिता तूं एकलो मात्र म्हजो देव म्हळ्यार वळखून घेता म्हणून त्या सुमियाक आमी सांगून आमकां समर्पण करन हें गीत आमी गावया संपूर्ण तरान आमचे थाळयो पेटोवन आमचे थाळे ते उबारन आमकां संपूर्ण तरान त्या सुमियेच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया मोगाच्या भावा आनी भयणी आमच्या संगत आमचो देव आसा संपूर्ण तरान समर्पण करया ताई गर्भदल्ली जीव रूपा कोट्टे गर्भदल्ली ननगे ज्ञान बुद्धिय निट्टे तंदे ता
रिएक्शन ती देवान दिल्ली था देखो ताका समर्पण करी हम कंत अन्य मी गवी आमग चेनो गाड़ी पेड़ को नीरु निन्ना दये ये देवा अनुदिनता आहारा करुणे ये देवा प्रतिदिनावु निन्ना प्रेमा पसतु देवा प्रतिशनावु कायु तिरुवे नीने देवा अर्पिसुवे नन्न अपार स्वीकरिसु नन्नेसु देवा अर्पिसुवे नन्न दुःख भार स्वीकरिसु नन्नेसु देवा गाल भवन आनी भयणीनो देवाक दिवचे देवाक दिया तर आज आमी देवाक दिवंक चुकोन पडल्या जाल्यार आज परत आमचे समर्पण करूंक जाय संपूर्ण समर्पण ह्या घडी आमी देवाक करूंक जाय तवळ मात्र आमच्या जिवितान बरेपण आमच्या जिवितान आशिर्वादा आमच्या जिवितान कृपेचो शिवर वत्तलो एक ह्या जागासलो उत्तर भारतांत कठीण ह्या जाग बिस साहेबाक ताचे विशयान जायती कंप्लेन ना आनी बिस साहेबाक आयकोन आयकोन पुरो जालें कितें करचें कळो ना आनी बिस साहेबान ह्या ह्या जागाक पोट्टा रितीर केंद्राक रितीर करूंक धाडलें आनी हो ह्या जाग रितीराक येताना केवल बिस्पान धाडलां म्हणल्यार बिस्पाची केळकुळां करून कशें धाडलां येता म्हणून वसान जाल्यार ताका समाधान ना म्हणून आयिल्लो जावं हांव गम्मत करून थोडे दीस कशिता मागीर पाटी येता म्हणून तो चिंतून आयिल्लो आनी रितीर सुरू जाली रितीरेचे एक दीस दोन दीस सगळ्यांक सांगता बसतलो उरतलो वेतलो कांय सड ताणें मागलें ना पूण ताच्या उपरांत थंयसर कावन्सलींग आसलें आनी थंयसर तो सिस्टरा लागीं कावन्सलिंगाक गेलो खंय कावन्सलिंगाक गेल्ल्या वेळार त्या सिस्टरेन तिच्या थकले वयर आद्दोन मागलें आनी सगळें ताचें जिवीत सगळें ताचें जिवीत त्या सिस्टरान ताच्या दोळ्या मुखार दवरलें खंय आनी तो बोल ताका आज्याप हांव खंय गे ती खंय गे हें कशें साध्य आनी तो व्हड ताचे थंय इल्लोसो देवाचेर पातयेनी बाबार्थ सोडूंक लागलो खंय आनी पाटी येवन रितेऱ्यान मागूंक सुरू केलें मागताना रितेऱ्याच्या याद जाकान ताचें नांव का नापयलें खंय आनी ताका आनी एक शॉक मारलो देव नीज जावन आपणाक आपोवन आसा देव नीज जावन म्हाका मोगान ताच्या घेवन आसा ताका बोगलें खंय आनी त्या घडये ताणें संपूर्ण समर्पण ताचें देवाक केलें खंय संपूर्ण तरान जावं चार दीस करसून फाटी येता म्हणून आयिल्लो ह्या जाग ह्या रितीरेच्या दुसऱ्या भागान म्हणल्या परी संपूर्ण तरान देवाक समर्पण केलें देवान ताका आपोडलें एक नवो व्यक्ती जावन फाटी गेलो खंय आज देवाचें उतार परगडता रितीरो चलोवन व्हरता आपणाचे जिविताची साक्ष दिता आनी सभारंक तो आदर्श जावन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी एक आमचो तरणाटो सी एफ सी युथांत आसलो सी एफ सी युथाक भरती जाल्यार तांकां मस्तो मागणें आसा प्रत्येक जावन एक म्हाका केदाळी संतोस सी एफ सी युथाक तरणाट्यांनी भरती जाल्यार तांची जिवितांत देवाचो अनुभव जोडूंक थंयसर एक अवकाश आसा म्हणलें आनी हो तरणाटोय इंजिनियरींग करनासलो ह्या सी एफ सी युथाच्या पंगडाक भरती जाल्लो आनी जंय ते टॉक्स चलोवन आसले ताणें आयकल्ले एक वर्स जालें दोन वर्स जालें ताणें संपूर्ण समर्पण करून नातलें येतलो मागतलो वेतलो आनी ते सिगरेट पियोवचे ती संवय आसली ताच्या जिवितांत पूण ताच्या जिवितांत कांय बदलावन बरेपण येवंक ना ताकाय समाधान बघून पूण मुखल्या वर्सांनी आयकताना ताणें संपूर्ण तरान ताचें समर्पण देवाक केलें एक नवोत्तर नाटो जावंक पावलो पियोवचे सिगरेट सोडचे सगळें सोडून सोडलां आनी आज
सबार पोटी त्या जेजूक साक्ष दिता ताने मुझे जिवीत आपोडला ताने म्हाका बरो केला आज हांव एक नवो व्यक्ती जावंक पावला. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मुगाल भवन आनी भयणीनो हांव कित्याक सांगता गी म्हळ्यार आमच्या जिवितान अर्द्या कुऱ्या मनान मागल्यार अर्द्या कुऱ्या मनान देवाक आमी समर्पण केल्यार आमच्या जिवितान व्हडलें बरेंपण आमकां मेळचें ना जावचें ना. तेदे गुण त्या देवाचेर पातयेनी संपूर्ण विश्वास दवरून आमचें जिवीत ताच्या पांयां तळा समर्पण केल्ल्या वेळार तवळ तो आमकां आपोडता. आमचें जिवीत नवीकृत करता, आमचें जिवीत नवें करता, आमच्या जिवितांत आमकां आशीर्वाद असो शिवर देंवता. त्या समारियाची स्त्री त्या बायलगी जेजूक भेटली कशें हांता हांतांनी जेजून तिका आपोडलें, जेजून तिका गूण केलें आनी जेजूचो स्पर्श कशें तिच्या जिवितान वाडलो आमकां कळटा. पियोंगू उदक विसरली स्त्री आपणें निमाणें जिविताचें उदक विसरता आनी तिचें जिवीत परिवर्तन जावन त्या सोमियाक समर्पण करता. एक नवी व्यक्ती ती जाता. आमच्या जिवितान ती मोगाचें न्हू हांता हांताक आमी वाडोवंक जाय. हांता हांता प्रमाणें आमच्या जिवितान परिवर्तन बदलावन जायचें. आमी नवे व्यक्ती आमी जावंक जाय तर आमी देवाक आमकां समर्पण कर जाय. आमचें काळीज आमचें मन त्या जेजूक आमी उक्तें करूंक जाय. त्या देखून जाकोब जाकोब ताच्या पत्रांत अध्याय 4 वाक्य 8 म्हणटा देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. देवाक तुमी लागीं सरा तवळ तो देव तुमकां लागीं. आमी एक मेट दोन मेट करताना उरले मेटान देव करता आमकां लागीं येता आमकां आपोडता तसो स्पर्श तो आमकां दिता. तेदेगून मात्र वसवान जल म्हणटा आदेश सो वाक्या अत्तमत संवसारांत तुमकां दिर्वीप जायनाकात. हांगा कलंब मांडटा आनी कीड खाता आनी सोर खाण नांगर नागयतात पूण दिर्वीप जाया सरगार. तेदेगून आमचें जिवीत संवसारा खातीर मात्र जियोवचें न्ही ताच्या उपरांत जिवीत आसा सर्ग आसा त्या सर्गीच्या शाश्वीत जिविता खातीर आमी जियोंक आसा आनी त्या देखून आमी देवाक लागीं येवंक जाय. देवाचेर आमी पातयेवंक जाय, ताचेर आमी विश्वास घालूंक जाय. त्या देखून किर्तन म्हणटा आदी 9 वाक्य 10 तुजें नांव वळखतात तीं तुजेर विश्वास दवरतली कित्याक तुका सोदतेल्यांक तूं सर्वेस्वरा सांडून घालिनाय. ताका सोदतेल्यांक ताका लागीं येतल्या बिलकूल केदीन तुजो सांडून घालिना मोगाचें न्हू केदनाय तो सांडून घालिना. त्या देखून आतां आमी सगळ्यांनी दिंबेर पडचें आमचें समर्पण त्या देवाक आमी करचें. शालोम पंगडाच्या कडेन हांव एक विनंती करतां तुमी हांगा साध्य आसा जाल्यार सक्रामेंताच्या मुखार येवचें. शालोम पंगडाचे कोण आसात थंय आज आमी विशेश तरान आमचें समर्पण करतना आमचे लागीं मागूंक सांगल्या कोणें आमचे लागीं मागूंक विसरलां तांकां सगळ्यांक त्या सोमियाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करून विशेश तरान आमी तांचे खातीर आमी मागता मोगाचें न्हू. आमचें समर्पण आमी करया. आमी खंय सरा सावं थंय आमच्या घरांनी कुटुंबांत हांगा सरा सावं जाल्यार आमकां संपूर्ण तरान सोमियाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया. सोमी म्हणटा कश्टतेल्यान वाजन ववितेल्यान म्हजे सशी येया. हांव तुमकां विशेव दिता आमचें बोळ आमची सखत जेजू ताचे विणें आमकां कांयत ना. तो एकलो आमकां आपडूंक शकता. त्या देखून जाको म्हणटा ताका लागीं सरा तवळ तो तुमकां लागीं सरतलो. आमची सगळ मागणी त्या सवा ताच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया. आमकां ताच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया मगाचें आनी हो वेळ समर्पण असो आनी मागचो. आमकां समर्पण करचें कोणें आमचे लागीं मागोवंक सांगलां कोणाक आमी मागता म्हूण सांगलां तांकां समर्पण करचें आनी आमी मागचें. प्रत्येक जावं शालो पंगडाचें आनी आमी कोणें आमचे लागीं मागोवंक सांगलां तांचे खातीर थोडीं तें सवां वॉट्सपाचेर आयिल्लीं आमचे मुखार आसात तीं आतां वाचून सांगता तांचे खातीर ह्या घडये आमी विशेश तरान मागतेल्यां. मनेस्तीन जुडीत मनेस्त एंथनी मनेस्तीन ट्रिजा आनी कुटुंबाची कोरोना पिडेक वळख जाल्यांक तांकां सोमियान आपडून गूण करचे खातीर मागोवंक विसरलां. जीन लोबोनू MFC मिशनरीज फॅमिलीज फॉर क्रायस्ट वो पंगड हे एसोसिएशन बळवन जावन आमचे डिएसीन विस्तारचे खातीर मागोवंक विसरलां. आनी एका मानेस्तान भुरग्याच्या देण्या खातीर मागोवंक सांगलां ताचे खातीर आमी मागचें. आनी एक मानेस्त डिप्रेशनाक वळख जाला आर्थीक अडचणेक वळख जाला सोमियान ताका सुटका दिवच्या बरी भलायकी बरेपण दिवच्या खातीर मागोवंक सांगलां. ह्या भावा खातीर आमी मागया. आनी एका भयणीन तिणें काम केल्लो सांबाळ इन्सेंटिव्स ताच्या तिच्या बॉस हातांत तिका मेळच्या खातीर आनी त्या मरीपात तिच्या दुयेचें मेडिकल शिकपाचें फीस भरच्याक सुलाब जावच्या खातीर मागोवंक विसरलां. त्या भयणी खातीर आमी मागया. आनी एका भयणीन
एक बोरी सैरी गलाप चेकाटी तिचा पुताक एक बोरी सैरी गलाप चेकाटी मागोंग सांगला त्या सावंगातीर आमी मागया आनी एका बाबान पायाक येवच्या त्या वाकळान जावन हरी एकारा ती पांयांक वाकळां येता तातूंत जावन निवारचे खातीर मागोंक सांगला तांचे खातीर मागया आनी एका शायल 12 वर्सांच्या भुरग्या खातीर मागूं ताचे खातीर मागोंक सांगला ताचे खातीर आमी मागया बेनेडिक्ट मॉनीस तिणें एक बरें काम मेळोवंक डायबिटीज जावन आनी कातीच्या पिडेंत हांव सुटका मेळचे खातीर मागोंक सांगला त्या खातीर मागया एका भावान मानसीक पिडा गूण जावं बरें काम मेळोवंक आनी संघांत घाल्ले पयशे फाटी मेळोवंक विचारलां त्या बाबा खातीर मागया आनी एका भयणीन आस्तम पिडेंत हांव गूण जावन बरी भलायकी मेळच्या खातीर मागोंक सांगला त्या भयणी खातीर मागया एका आनी एक तेस हांव भायर पडिल्ली भांगराची चेन फाटी मेळच्या खातीर आनी तशेंच एका कुटुंबाक UK वचून सेटल जावंक आसल्यो अडखळी निवारचे खातीर मागोंक सांगला तर मगच्या बाबा भयणीनो ही तेसवां आज विशेश तरान दान दिल्ल्या त्या भाव भयणीक त्या भावंडांक तांच्या तेसवां खातीर आमी विशेश तरान सोमियेच्या पांयां दळा समर्पण आमी मागया आमचे दोनी हात पवित्र सक्रामेंतात आमी उबान धरया ह्या घडये पवित्रात्म्याक आमी उलो मारया आमचे दोळे आमी दांबिया आमचे समर्पण त्या सोमियाक आमी करया संपूर्ण तरान सोमियाक आमी समर्पण करया त्या दैवीक ध्यानाच्या पवित्रात्म्याक आमी उलो मारया कोणें आमचे लागीं मागोंक सांगला कोणाक आमी आमच्या मागण्याची गरज आसा कोणाची तेसव आमी वाचूं सांगली विशेश तरान तांकां ती कृपा ह्या घडये वळचे खातीर मेळचे खातीर आमी मागया आनी कोणें ह्या संवसारांत वस्तूंक पयशांक आस्त बदके देव जावन घेतला तांची मनां परिवर्तन जावचे खातीर ह्या भाव भयणी खातीर आमी मागया तांकांय सोमियाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया आनी कोणाक आमी आमकांत संपूर्ण तरान सोमियाक लागीं आमी सरया सोमी आमकां लागीं सरतलो आमचें समर्पण ह्या घडये सोमियाक आमी करया तवळ आमच्या कुडींत आमच्या जिवितांत बरेंपण वालतलें मगाच्या भावा आनी भयणी तुजें समर्पण संपूर्ण तरान सोमियाक कर सोमियाच्या पांयां तळ तुका समर्पण कर पवित्रत्म ह्या घडये तुमकां अभिशेक करता पवित्रत्म्याची कृपा तुमच्या कुडींत ह्या घडये वालता मगाच्यान अभिशेक करता ह्या घडये पवित्रत्म समर्पण करा संपूर्ण तरान समर्पण करा संपूर्ण तरान समर्पण करा तुमकां सोमियाक लागीं सरा सोमी तुमकां लागीं आसा सोमी तुमकां आपडता सोमियेची कृपा ह्या घडये आमच्या कुडींत वालतली आमच्या जिवितांत वालतली बरेपण बरी भलायकी आमकां वालतली सकड आमचे देसावा मागणी कोणें आमकां मागोंक सांगला मागता म्हण सांगला तांकां सकडांक ह्या घडये सोमियेच्या पांयां तळ समर्पण करया त्या पवित्रात्म्या उलो मारया पवित्रात्म्याची सकत कृपा वालच्या खातीर ह्या घडये आमी मागया हरी एकले जिवितांत सोमियेची कृपा वाळू हिलिंग वालचे खातीर बरेपण वालचे खातीर भुरग बरी भलायकी बरेपण वालचे खातीर ह्या घडये आमी मागया मगाच्यान प्रत्येक जाण ह्या आराधनान भगीदार जाल्ल्या हरी एका भाव भयणीच्या कुडींत तांच्या कुडीच्या शिरा शिरांनी सोमियेची सकत वालचे खातीर बरी भलायकी वालचे खातीर आमी प्रत्येक जाण शालोम प्रेयर पंगडाचे आमी तांचे खातीर मागचे खंयसर संवसाराच्या खंयच्या कोणशा कोणशा जावन ह्या आराधनान भगीदार जावन आसात मागोंक मागतात आमचे लगीं मागोंक सांगला त्या सकट भाव भयणीक ह्या घडये सोमियेच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया प्रत्येक जाण आमी शालोम पंगडाचे आमी तांचे खातीर मागया हरी एकल्याच्या जिवितांत सोमियेची कृपा वालच्या सोमियान तांकां आपोडच्या सोमियेचे हिलिंग टच तांकां मेळचे खातीर आनी बरी भलायकी बऱ्या काम बरेपण तांकां लाभचे खातीर ह्या घडये आमी मागया मगाचेनो पवित्रात्म्या उलो मारया पवित्रात्म्या सकत कृपा वालच्या खातीर आमी मागया पवित्रात्म्याक आमी उलो मारया त्या दैवीक देण्याच्या दाताराक आमी उलो मारया पवित्रात्म्याची सकत कृपा वालच्या सोमिया कडे आमी मागया त्या पवित्रात्म्या वच्च्या खातीर आमी मागया Come Holy Spirit, come. Touch and heal all our brothers and sisters. Ye pavitratmya, ye. Jesus, pour out your spirit. Pour out your spirit, Jesus. Jesus, pour out your spirit. Jesus, heal. Heal the Lord. Heal all our brothers and sisters. Hariya ka bao vinyapur. Hapur pavitratmya. Hapur pavitratmya. Jesus, pour out your spirit. Pour out your spirit. Touch Lord. Touch Lord. Heal Lord. Moga vuchan tu jati az gunka. Santo sanburun jini pavan to. Dar Jesus, atmiya.
आम्ही उसारलेली मागणी कोणे मागून सांगला तांचे जीवितात येचेसु तानी आशेल्यान दी तांच्या बऱ्या खातीर बऱ्यापणा खातीर जेसू धार तुझ्या आत्म्याक तांच्या जिवितात कितें अडकळी आसात बंदपास आसात खान उडय जेसू कोणाची मना परिवर्तन जावंक आसा परिवर्तन कर जेसू पोर आउट युअर स्पिरिट जीसस पोर आउट युअर स्पिरिट जीसस टच एनॉइंट जीसस एनॉइंट जीसस हील हील जीसस अपोसुमिया दर तुझ्या आत्म्याक दर तुझ्या आत्म्याक दैवीक देण्याच्या आत्म्या धार जेजो बरी भलायकी दी जेजो समाधान दी संतोष दी जेजो पापाचे कुशीक कळसावन सोलो आदार मागता जियो कळती चिनी सेवेन तमका तुझ्या सदा स्थिर त्यागा सुस्पिरी आमच्या ये पवित्र आत्म्या देवाक दिवं सोसागो देवाक कितें हांवें दिवंक आसा तें देवाक दिवं म्हजें मन उस वाडाय म्हजें मन उस वाडाय पवित्र आत्म्या हर एक तेचें मन उस वाडाय देवाक दिवं सो तो वेळ प्रत्येक जावं देवाक दिवं वेळ उस वाडाय मना उस वाडाय जेजू टच लो हील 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 जेजू मे युअर स्पिरिट ब्लो जीसस पवित्रात्मा वाळून सोमया पवित्रात्मा वाळून सोमया जीसस पोर आउट युअर स्पिरिट Jesus pour out your spirit heal heal Lord anoint the Lord anoint Jesus pour out your spirit Lord pour out your spirit Lord Jesus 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 मोगाळ भवन आनी भयणीनो सोमियाचे आशीर्वाद आम्ही घेऊन घेता परत एक घडी आमकांच आमची कुटुंबां परगांवांत असल्या आमच्या भोंवडांक हर एकल्याक सोमियाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया ह्या सक्रमेंतान तावन सोमियाचे आशीर्वाद सगळ्या संवसाराच्या कोनशा कोनशा वळच्या ही कोरोना पिडा पयस वयच्या ह्या पिडेक वखात सोदूंक काडचे ते प्रयत्न यशस्वी जावचे खातीर प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी पावस आनी आवरा वरवीं जायतो लोक कश्ट जाता जायतीं जाणां मरण पावल्यान जायत्या कश्टांनी आसात भाव भयणी तांच्या सुटके खातीर सुमियांची जतन करच्या खातीर सरकारान बऱ्या मनाच्या व्यक्तीन तांच्या गरजांक पावचे खातीर सुमियेची सकत त्या सुवातेनी वालच्या खातीर ह्या कडेन आमी मागया आनी सुमियाचे आशिर्वाद सगळ्यांनी वालच्याक सुमियेचे आशिर्वाद जोडूंक तयार जावया आनी गव्यां गीत ह्या देवडा सक्रमेंता तुया
ये देवा विची सक्रमेंटा गाल तुझा कष्ट सोगड़ा तुवे आमका सोडलाई तुझे सोडून सबल सदान समचे दे आमी बगी स्वर्ग तुझा कुडीचानी रक्त जा बो पवित्र मिस्तरा मान करूंग आमका दयन फवक जीवी दिवचा या देवाक सदान समी बुकी आमका निलाले आमका शिकय आणि ती कृपा आमच्या जीवितांत दी सदांस देवाक लागी सरो आणि त्या मरिपात आमच्या जीवितां देवासो अनुभव जोडून कृपा दी तूं जियेता आणि राज करताय सस्नाच्या सस्ना आमेन.